येवकार हांव जवाहर बर्वे. सुरवेकायचे हेडलायन्स. सरकार घडोवपाचे सगळे मार्ग उक्ते. साबार पक्षाने उक्तायला तेंको. भाजप अजून सरकार कित्याक घडयना कांयच कळना म्हणटा काँग्रेस. गोंयांतल्या तरणाट्यांक होळयेची उर्जा. रासायनीक रंगांक म्हापशेची कॉलेजीन दिलो पर्याय. टीम इंडियाच्या ज्युनियर स्विमींग स्क्वॉडांत गोंयच्या संजना प्रभुगांवकाराची निवड. दक्षिण आफ्रिकेचे एक्वेटिक चॅम्पियनशिपीत जातले वांटेकार. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत बिगर भाजपा सरकार घडचें हे खातीर सगळे पर्याय उक्ते आसात, काँग्रेसीन म्हटलां. 10 मार्चाक निकाल मेळ्ळो, मात सरकार घडोवपाक भाजपान अजूनय हालचाली केल्ल्यो दिसनात अश्यो प्रतिक्रिया येवपाक लागल्यात. काँग्रेस फुडारी दिगंबर कामतीन सांगले, वेगवेगळ्या आमदारांनी सरकार घडोवपा खातीर फुडाकार घेवपाची विनवणी करून काँग्रेसी कडेन संपर्क केला. मात दुसरे कडेन काँग्रेसीचे आमदारय भाजपात वचपा खातीर लायनीत उबे आसात अशेंय चित्र आसा. मोगोपान हाचे आदींच 3 आमदारां सयत सरकाराक कसलेय अटीविणे तेंको जाहीर केला. Congress party has always respected the sentiments and emotions and aspirations of the people and have always upheld the Constitution of India. We urge the BJP leadership to make its position clear immediately or publicly admit its inability to form the government. Various MLAs across the party lines have approached the Congress party with a request to take lead in the formation of the government. We appeal to all the non-BJP elected MLAs to use their wisdom and take steps to ensure that the people of Goa get a full-fledged and democratically elected government immediately. All the non-BJP MLAs must keep in mind that BJP has only 20 MLAs, which is just the halfway mark and not a majority number. We also appeal to the BJP MLAs who believe in democracy to use their wisdom and ensure that people of Goa are not deprived of their right to have a full-fledged government in place. Congress party is open for all options to ensure that a non-BJP government is formed in Goa, which will actually uphold the verdict of 2022 Assembly courts. It's not a question of believing in having chance and not. What we are demanding, do you expect us to keep silent spectators when people deserve a government? परत डिफेक्शन जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता? हांव कांयच उलयना डिफेक्शनाचें. हांव म्हजें म्हणणें कितें, डू यू थिंक that people should keep quiet in this situation? कोणेच कांयच विचारपूच ना. सरकार कित्याक जायना? लोक वोटिंग कित्याक करता? मॅन्डेट कित्याक दिता? आमी पयल्याच दिसा सांगिल्लें, वी एक्सेप्ट द मॅन्डेट ऑफ द पीपल. आतां 7 दीस जाले मरे. लोक आमकां विचारता, तुमी कित्याक उगी रावले रे कामां? तुमकां कितें दिसता की सरकार कित्याक लागून जायना? सी, हांव नको, तांचे कडेन मेजॉरिटी ना आसतली. म्हाका कशें कळटलें कित्याक जायना म्हणजे? Opinion as far as leadership is concerned. That is their internal issue. We are not concerned. लोकांनी तांकां 20 सीट दिले. आमी पब्लिकाक सांगलें की आमी एक्सेप्ट. आतां सरकार फॉर्म करपाचें काम तांचें, ते करपाक शकना जाल्यार तांणी सांगपाक जाय. Sir, the way you are making statements, कोणे तुमकां सिग्नल बा दिला त्या सायडीच्यान बाबा तुमी चला फुडें आपुणूय बरोबर? तूं पयलींच मुखावेलें कित्याक चिंतता? सिग्नलां कितलीशीं आसपाक शकता, ती गोश्ट वेगळी. हांव ते सिग्नलां कित्याक सांगता? तुम्ही गोवा फॉर्डा बरोबर दिगंबर एक मिनिट, तुम्ही गोवा फॉर्डा बरोबर तुम्ही युती केल्ली. आज तुमच्या युतीचं तुमचे बरोबर आसा तुमचे बरोबर जुवा आसूंक नाव अशें आयकूं येता की ही मे हांव आज तरेतरेचे रुमर्स, व्हॉट्सॅपाचेर तरेतरेच्यो बातम्यो कितें हांव तातूंत भितर वचना. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. भाजपा अजून सरकार घडोवपाक पावली ना देखून काँग्रेसीन भाजपाचेर खर टिका केल्या. निकाला दिसा भाजपा फुडाऱ्यांनी अपक्ष आनी हेर राजकीय पक्षांचो तेंको घेवन वेगळीच सरकार घडयतले अशी घोशणा केल्ली. पूण सप्तक जावन गेलें तरी अजूनय सरकार घडोवप जमलें ना, काँग्रेस म्हणटा. वेंचणुकेचो निकाल स्पश्टपणान भाजप सरकाराच्या 10 वर्सांच्या गैरकारभाराच्या विरोधात आसलो. काँग्रेसीचें म्हणणें, सरकार घडोवपाक भाजप इतलो कळाव कित्याक लायता असो काँग्रेसीचो आमदार दिगंबर कामतीनय प्रश्न विचारला. 2022ची इलेक्शन जाली, 10 तारखेक रिजल्ट आयलो आनी रिजल्ट येतकीर बीजेपीन सांगलें की आमी थोड्या इंडिपेंडंट्सांक आनी दुसऱ्या पार्टीचे हांकां घेवन गव्हर्मेंट फॉर्म करता.
आमची अपेक्षा आशिल्ली की सरकार 2 दिसां भितर जातलें 3 दिसां भितर जातलें आज शिगमो जालो अजून सरकार जायना म्हाका याद जाता 2017 इलेक्शन रिजल्ट जातकीर आमचेर ब्लेम येतालो की आमी सरकार फॉर्म करपाक वेळ केलो आज हांगा 7 दीस जाले तरी पूण सरकार फॉर्म जायना आनी फॉर्म जावपाच्यो हालचाली जायना हाचो अर्थ लोकांनी कितें समजप कारण रिजल्ट्स दाखयता की 33% वोट शेअर बीजेपीचो आसा 66% वोट शेअर हो विरोधी पक्षांचो आसा म्हणजे 66% लोकांनी बीजेपीचे अगेन्स्ट वोट केल्ले आनी ज्या पद्दतीन आज बीजेपीचो बिहेवियर आसा त्या पद्दतीन हांव नको सरकार फॉर्म करपाक शकतले काय ना हाजेर एक प्रश्नचिन्ह आसा आमकां खूब जाण सांगतात की तुमी कित्याक ओगी आसा तुमी फुडाकार घेयात आनी म्हणून आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सगळ्यांक सांगतात की बाबा नॉन बीजेपी पार्टीज आसात आमदार आसात इंडिपेंडन्स आसा सगळ्यांनी हाजेर विचार करचो की डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गव्हर्मेंट आज पर्यंत स्थापन जायना गोंयचे इतिहास इतिहासांत पयले खेपेक आमदाराक शपूत घेवचो पडला सरकार नासतना तुमी नोट केला जाल्यार पळया आमकां शपूत दिवपी वो डेजिग्नेटेड मेंबर आशिल्लो वो इंटरिम स्पीकर नाशिल्लो हे लक्षात हाडून दिता तुमच्या सदांच नॉर्मली इंटरिम स्पीकर आसतालो चीफ मिनिस्टर आसतालो आनी मागीरच स्वेरिंग इन जातकीर वोट घेताले ह्या खेपेक स्वेरिंग इन जायना आसतना नवें सरकार जायना आसतना असेंब्ली आपूण फक्त वोट दिवपाचें काम केलां आनी वोट दिलाय आमकां डेजिग्नेटेड मेंबरान आनी ते जातकीर आज पर्यंत मुखार कांयच हालचाल ना हांव मागतां की जाता तितले बेगीन सरकार ह्या गोंयांत लोकां खातीर येवप गरजेचें आसा समज तांचे कडेन जायना जाल्यार तांणी त्या भशेन सांगचें आनी गव्हर्नराक हांव उलो मारतां की गव्हर्नरांनी वेळ करना आसतना हाजेर विचार करचो तुमकां मुखार वचून कितले दीस जाले सरकारच जायना म्हणजे तुम्ही सगळे जर एकठांय येले जाल्यार 20 जातले ते 20 ते आहा तुमकां बीजेपी फोडची पडटली ना फोडपाचें न फोडपाचो हो प्रश्न सेपरेट पूण लोकांची अपेक्षा लोकांक सरकार जाय जर एकठांय येले जाल्यार 20च जातले लोकांक सरकार जाय हांव म्हणना आमी स्टेक करतले म्हणून स्टेटमेंट करना हांवें स्टेटमेंट कितें केला की आमकां सरकार जाय सरकार करपाची जबाबदारी सिंगल लार्जेस्ट पार्टी आसा आनी तांची जबाबदारी न्ही ते जबाबदारी लोकांनी ह्याच्यात बसप 1 महिना 2 महिन्यात शिगमो जालो मागीर पाडवो येतलो You believe, sir, that you also have a chance to form the government. It's not a question of having believing in having chance and not. What we are demanding, you expect us to keep silent spectators when people deserve a government? परत डिफेक्शन जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता हांव कांयच उलयना ना डिफेक्शनाचें हांव म्हजें म्हणणें कितें डू यू थिंक दॅट पीपल शूड कीप क्वायट इन दीस सिच्युएशन म्हणजे कोणेच कांयच विचारपूच ना सरकार कित्याक जायना लोक वोटींग कित्याक करता मॅन्डेट कित्याक दिता आमी पयल्याच दिसा सांगिल्लें वी एक्सेप्ट द मॅन्डेट ऑफ द पीपल आतां 7 दीस जाले मरे लोक आमकां विचारता तुमी कित्याक ओगी रावले रे काम तुमकां कितें दिसता की सरकार कित्याक लागून जायना सी हांव नको तांचे कडेन मेजॉरिटी ना आसतली म्हाका कशें कळटलें कित्याक जायना म्हणजे तेकडे मेजॉरिटी आसा तुम्ही हालचाल कित्याक करना मायकल तूं opinion as far as Leadership is concerned. That is their internal issue. We are not concerned. लोकांनी तांकां 20 सीट दिले आमी पब्लिकाक सांगले की आमी एक्सेप्ट आतां सरकार फॉर्म करपाचें काम तांचें ते करपाक शकना जाल्यार तांणी सांगपाक जाय सरकार घडोवपाक कळाव कित्याक करतात हें कळनासलें तरी केंद्रीय भाजप कमांडाक शक्ती प्रदर्शन करपा खातीर म्हण एकाच वेळार 4 राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांक सोपूत दिवपाचो आसा अशें भाजपाचे फुडारी सांगतात डॉक्टर प्रमोद सावंत आपलें पद राखून दवरतलो अशें दिसता आसलें तरी मुख्यमंत्री पदा वयल्यान भितरले भितर कोफुसांव चल्ला अशीय खबर आसा गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख आता घेऊया एक ल्हानसो विसव विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो भारतात दिसपट्ट्या कोविड-19च्या संसर्गात उणाव दिसपाक लागला
2528 नवे कोविड केशी आणि 149 मरणांची नोंद जाली असली तरी संवसारभर केशी परत वाडपाक लागल्यात हेवूय तितलेच खरें. पूर्व युरोप आणि कांय आशिया देशांनी दिसपट्टो संसर्ग वाडत चल्ला. केंद्रीय भलायकी सचिव राजेश भूषण सांगता सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांक नव्या कोविड व्हेरियंटाच्या वेळार सोद घेवपा खातीर वैजकी नेटवर्कां कडेन गरजेच्या आंकड्यान नमुने दितले. श्वास घेवपाच्या दुयेंतान हॉस्पिटलांत घातिल्ल्या दुयेंतीची परतून कोविड-19 चांचणी करतले आनी जिनोम सिक्वेन्सिंगाक पॉझिटिव्ह सॅम्पलां धाडटले. संवसारभर केशी कमी जावपाक लागल्यात अशें दिसतनाच साबार पूर्व युरोपियन आनी पूर्व आशियाई देशांतल्या केसींनी अचकीत वाड जाल्ल्याचें दिसून आयलां. WHOन देशांनी घाळ रावचे न्हय, सादुरताय बाळगुपाक जाय अशें सांगलें. महामारी आजून सोंपिल्ली ना. मजगतीं चीनान आपल्या 30 दशलक्ष नागरिकांचेर लॉकडावन लागू केलां. हाँगकाँगांत मॉर्गांतय सुवात उरूंक ना. पूर्व युरोपांत झुजान धुमाकूळ घातल्या. अशें आसलें तरी बेलारूस, युक्रेन, रशिया आनी हेर कांय युरोपी देशांतल्या केसींनी आनी तांच्या संसर्गांत वाड जाल्या. साबार देशांनी तांच्यो चांचण्यो कमी केल्ल्यान प्रकरणांनी जावपी वाड धोक्याची जावं येता. WHOन शिटकावणी दिल्या. आग्नेय आशिया आनी युरोपाच्या कांय वाठारांनी कोरोनाचो संसर्ग वाडत चल्ला. ताचो दाखलो घेत केंद्रान राज्याक इन्फ्लुएन्झा सारकिल्ल्या दुयेंतांचेर आनी स्वासाच्या गंभीर अशा संसर्गाचेर नदर दवरची अशें सांगलां. कोविडाचेर आळाबंद येवचो होच ताचो फाटलो उद्देश. हालीं भारतांत कोविड-19 प्रकरणां कमी जावपाक लागल्यात अशें आंकडे सांगतात. मजगतीं गोंयांत दिसपट्टे 15 परस कमी दुयेंती सांपडटात. फाटल्या कांय दिसांनी कोणाक मरण आयिल्ल्याची बातमी ना. दुयेंती कमी जाल्ल्यान राज्यांत होळी मनोवपाक सुरवात जाल्या. ते भायर गोंयचो पर्यटन मोसम लेगीत फाटल्या म्हयन्या सावन नेटान सुरू आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. कांय म्हयने आदीं फोंड्याचे साफा मशिदीची एक वणत पावसांत कोसळ्ळी. साफा मशीद हें एक फामाद पर्यटन स्थळ. पुरातन विभागान सद्या तिचे दुरुस्तीचें काम हातात घेतलां. पळयात. फोंड्या पर्यटकांचे आकर्षण जाल्ले पोरणे साफा मस्जिदाची पावसात एक वणत कोसळिल्ली. बांदोडा पंचायतीन पुरातन विभागा कडेन 6 म्हयन्यांत वणत सारकी करपाची मागणी केल्ली. तें काम आतां पुराय जालां. जाल्यार मस्जिदीक धोकादायक जावन राविल्ले महामार्गा वयले रंबल्स दुरुस्त करचे अशें थळाव्या सरपंचान सरकारा कडेन मागलां. आमी आहा शापुरान साफा मस्जिदी कडेन थोडेच एक 6 म्हयने पयलीं शापुराची एक लागींतली वॉल कलेप्स जाल्ली आनी पडलेली. तेन्ना सगळे शापुरान एक भयभिताचें वातावरण निर्माण जाल्लें की ती मस्जिदीक इफेक्टेड जातली म्हणून. आनी तेन्ना हांवें सांगलेलें की बाबा देवाची इतकी हांगा कृपा आसा, मस्जिदीक कांय जावचें ना आनी बेगीनचे बेगीन ती आर्कोलॉजी घेवची म्हणून आमी तेन्ना रिक्वेस्टूय केल्ली. आयज आमी हांगा आसा खरेंच एक आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाक खरेंच एप्रिसिएशन करपाचें, तांकां एप्रिशिएट करपाचें. 6 म्हयने खंयच्याच काम खंयचें डिपार्टमेंट जायना, पूण आर्कोलॉजी सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटान बेगीनचे बेगीन 6 म्हयन्यांनी हे कामान लक्ष दिलें आनी काम स्टार्ट केलें. खरेंच हांव तांकां मनाच्यान आभार मानतां एज अ सरपंच म्हणून. कित्याक ही बांदोडा ज्युरिडिक्शनां येता, जरी तें आर्कोलॉजीचें कन्सर्न असलें जाल्यार तें बांदोडा ज्युरिडिक्शनां येता. आमचो शापुराचो एक सोबीतकायेचो हो पॉयंट आहा, सबंद गोंयचो सोबीतकायेचो हो पॉयंट आसा आनी तेणी हांगा खरेंच तितको मोडलो तितकोच कुडको घेवना, पूण एन्टायर जे कितें डॅमेजीस आहा गेल्ले 10 वर्सां पयलींच्यो ज्यो डॅमेजीस आहा त्यो तेणी सगळी क्लियर करपाक घेतल्या. हे आयज आमकां दिसता कित्याक हांगा ही वॉल तेणी इमिजिएटली बांदली. बाकीचे जे फ्लोरींग आसा ते क्लियर करता. बाकीची फाटल्यान जी कितले वर्सां पयलींची जी वॉल मोडलेली ते रिपेर करता. एन्टायर तेणी आयज हें रिपेरींग काम घेतल्या बद्दल हांव तेंच्या मनाच्यान परत एकदां आभार मानतां. आनी आमचे आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट प्लस PWD हायवे डिपार्टमेंटा कडेन लागीं मागता आनी नवो जो कोण PWD मिनिस्टर जातलो तेंचे कडेन मागता. हें जर अशेंच आमकां टिकोवन दवरपाक जाय जाल्यार बेगीनचे बेगीन हो हायवेचो एक इश्यू आसा तो तेणी सॉल्व करपाक जायो. जे हायवेक रंबल्स घातल्या तेंचो इफेक्ट जाता हो म्हाजो सुद्दां अनुभव आसा. कित्याक म्हाजे घर हांगा लागींच आसा आनी जेन्ना इविनिंग टायमार कोणाक आवाज नासता त्या टायमार आमी जेन्ना घरान बसता आमच्यो खिडक्यो ह्यो रंबल्सां खातीर वायब्रेट जाता. सो तुमी हेजेर विचार करात. हें आदलें बांदकाम आसा, हेका कितलो इफेक्ट जातलो तो. सो PWDन हेजेर खंय तरी लक्ष दिवन जर टॅक्निकली हें जें कितें हांव सांगता तें जर खरें आसा जाल्यार हेजेर खंय तरी लक्ष दिवन हे विशय क्लियर करचो, जण करून हायवेचो इश्यू क्लियर जातलो आनी जे हे आंतीक जे आमचे हांगा मनाचो जे भावना हांगा आसा ते देवळाच्यो त्यो हांगा तश्योच उरतल्यो. सो PWD कडेन परत मागता की जो रंबल्स जे घातलेले आसा ते जर खरेंच मस्जिदी इफेक्ट जाता सर्वे करचे, तेजी स्टडी करची आनी जर जाता जाल्यार इमिजिएट काम काडून उडोवचें. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. परतून एक व्यावसायिक विसव.
विसावा परतून एकदा येवकार पळया उरिल्ल्यो बातम्यो. होळी, धुळवड, शिगमो हे मनशा भितर उर्बा हाडपी उत्सव. गोंयांत शिगमो आनी शिगम्याक जोडून येवपी कार्यावळी दर वर्सा जातात. लोकय घोस्त काडटात. पूण परंपरेन चलत येयल्ले ह्या उत्सवांतलें निजे गोंयकारपण वा गांवपण म्हणात सांबाळपी कांय गांव आसात. रंगांचो उत्सव आसलेली धुळवडीकय नवे रंग भरपाचे कांय कडेन यत्न चल्ल्यात. घेवयात त्याचोच नियाळ. होळयेक जायते कडेन आधुनीक स्वरूप येयलां, पूण कांय कडेन जाणट्यांनी पुर्वजांच्यो परंपरा जपल्यात. कांय कडेन माडी उबारून होळी मनयतात, कांय कडेन ही विधी टाळटात. ही मोरपिल्लां केपेची होळी, गांवांतली पारंपारीक होळी. होळयेची पुजा केल्या उपरांत नेणट्या बरोबर जाणटेय उमेदीन नाचतात. डीजेच्या तालार न्हू, सादयल्ल्या धोलांच्या नादार. धुळवड शारांनी पावल्या, थंय रंगाची उधळण जाता. पूण ह्या रंगांनी कॅमिकलां भरसल्यात. भलायकेक घातक रासायनीक रंगाक सैमीक पर्याय दिवपाचो यत्न चल्ला. म्हापशेच्या ज्ञानप्रसारक मंडळाचे कॉलेजीच्या कॅमिस्ट्री विभागान पर्याय दिला. हांगाच्या पंगडान सैमीक रंग तयार केल्यात आनी तेंचें प्रमोशनय चलयलां. इको फ्रेंडली धुळवड काळाची गरज. आयकात तांचें खाशेलेपण आनी गरज. ऑर्गॅनिक होली कलर्स आमी पळयता की दर वर्सा जे हे आसता होळयेच्या वेळार चडशे सिंथेटीक कलर्स वापरता आनी तेच्या खातीर लोकांक स्पेशली आमची जी स्कीन आसा न्ही चड तरेचे अशे थोडे त्रास जाता. आता ते अवॉइड करपा खातीर ह्या वर्सा आमचे केमिस्ट्री डिपार्टमेंट आसा, अंडर ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट, तेंच्यांनी हे ऑर्गॅनिक कलर्स तयार केल्ले आसा. आता हे कलर्स व्हेजिटेबल्स, फ्रुट्स, ड्राय फ्लावर्स हांकां घेवन तयार केल्ले आसा. आता एक हेचो फायदो जातलो की ह्या कलरान जे आंगांक बी खाज बीन येता तसले कांय जावपाचें ना आनी हेल्थ बरी उरतली, एनवायरमेंट बरी उरतली आनी हे आमी ह्या वर्साच्यान प्रमोट करपाक सुरू केला. आमी एक सादो इनिशिएटीव घेतिल्लो. म्हणजे कितें आसा, सद्याक वातावरणान जे एनवायरमेंटान आमकां जे त्रास जातात हे नॅचरल म्हणजे होली कलर्स घेवन जे आमकां सायड इफेक्ट्स खबर आसा ताचे म्हणजे नायट्रायट यूज करतात, हेवी मेटल्स यूज करतात म्हणून एक सादो इनिशिएटीव की आमच्याच भुरग्यांक की आमकां जे आमच्या परिसरान मेळटा म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी एक्स्ट्रॅक्ट भाजी खातात, फ्रुटां खातात, ताजो एक कलर मेळटा. ताजे कडल्यान कित्याक नाका आमी आमचे जिवाक आनी एनवायरमेंटाक दोगांनी परिसराक कित्याक नाका अशें म्हणून आमी एक नॅचरल कलर करूया अशें म्हणून आमचे डॉक्टर राजेश पेडणेकर आमचे डिपार्टमेंट ऑफ केमिस्ट्रीचे हेड ताचे अंडर आमी एक वर्कशॉप घेतलो भुरग्यांक. तातूंतल्यान एक कितें जालें की आमकां कळ्ळें की आमी करपाक शकतात. अशें करून जालें की भुरगीं अपुरबायेन आनी उमेदीन करपाक लागलीं. ताच्या नंतर आमकां सरान सांगलें की अगो तुमी फुडें कित्याक व्हरना ती ग्रीन इनिशिएटीव आमी कॅम्पेन करूया. सो एक ग्रीन इनिशिएटीव कॅम्पेनान आमी म्हणजे आमच्या बाजारान कितें आमकां घरान जे उगेता म्हणजे आमची भाजी आमी आतां नॅचरल म्हणजे आमी तांबडी भाजी घेतल्या, आमी पालक घेतला, आमी आमची हळद घेतल्या, बीट घेतला बाजारान मेळटा तो, आतां जांबळां सिजनल आमी घेवपाक शकतात. सो हे सगळे घेवन आमी कितें असो कॉर्न स्टार्च मिक्स करून ना म्हणल्यार आमी युट्यूबान यूज केलो म्हणजे केमिस्ट्रीचे हितून आमी एक बरे गोश्टी कित्याक करपाक नाका म्हणून आमी हो नॅचरल कलर प्रमोट केलो. आमचो फक्त हेतू आशिल्लो प्रमोट करपाचो म्हणजे ग्रीन इनिशिएटीव. हेजे फुडें हे कंपेर आतां तुमकां हेंय सांगता की हेजे कलर तुमकां मेळटात ते तुमकां जितले बाजारान ब्रायट मेळटा तितले मेळचे ना.
पूण आमकां ब्रायट कलर कसो मेळटा दॅट इज बिकॉज ऑफ ऑल द केमिकल्स हार्मफूल केमिकल्स यूज करून मेळटा जो आमी दोळ्यान घालतात तोंडान घालतात जो आमी खाल्ले की आमच्या हांगा त्रास जाता आमी खाल्ले की भुरग्यांक खूब त्रास जाता व्हडल्यांक त्रास जाता सो हो खाल्लो किंवा तुमी दोळ्यान मारले आंगाकूय चड लागचो ना उडचोय ना सो दॅट इज हाव वी आर ट्रायंग टू प्रमोट अ ग्रीन इनिशिएटीव आनी हाजे वयल्यान आमी सराच्या गायडन्साच्या अंडर आमी हो फुडें भुरग्यांकय सांगून जाता तितले म्हणजे शाळांनी स्कुलांनी कॉलेजांनी जाता तितले आतां आमी पुलीस स्टेशनार गेली फायर स्टेशनार इतलो पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स मेळ्ळो की आमकां सरान सांगलें की यू जस्ट प्रमोट सो दीस इज अ ग्रीन इनिशिएटीव कॅम्पेन फ्रॉम ज्ञान प्रसारक मंडळ्स कॉलेज ऑफ प्रिपेरिंग नॅचरल होली कलर्स फ्रॉम व्हेजिटेबल एक्सट्रॅक्ट फ्रॉम फ्रूट एक्सट्रॅक्ट आणि जे परिसराकूय त्रास जावचो ना आणि आमच्या जिवाकूय मनशाच्या जिवाकूय त्रास जावचो थोड्यो कॉलेजीन सराच्या म्हणजे सराक खबर आसा की आमी एडॉप्ट केला हासापूर हरमल अशे आमी 4 हांगा गांवांनी गेल्लीं थंय आमी वचून गांवाच्या बायलांक तांकां आमी वचून शिकयलें ल्हान भुरग्यां पासून व्हडले भुरगीं तांच्यांनी आमी तुमकां जर व्हिडिओ दाखोवपाक शकता म्हणजे तांच्यांनी आमकां पळोवन कशें ते प्रमोट करपाक लागले कळ्ळें न्ही सो अशें करून आमी जाता तितले गांवां पासून शहरा पासून इवन जाता जाल्यार आमी इवन इंटरस्टेट वी कॅन टेक वर्कशॉप्स कळ्ळें न्ही सो आमी घेवन आमी हें प्रमोट करपाक गोवा 365 खातीर मोरजी आनी म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. गोंयचे स्विमर संजना प्रभुगांवकराची टीम इंडियाच्या ज्युनियर स्विमींग संघात निवड जाल्या. दक्षिण आफ्रिकेच्या नॅशनल एक्वाटिक चॅम्पियनशिपीत ते वांटेकार जातले. एप्रिलांत 16 वांगड्यांचे भारतीय पथक 17 मार्चाक मुंबय सावन दक्षिण आफ्रिकेक वतले. भारतांतले 15 ते 17 पिराय गटांतले 6 चले आनी 8 चलयांचो ह्या पंगडात आस्पाव आसा. एसेंतल्या प्रशिक्षण कार्यक्रमा उपरांत हो संघ 22 एप्रिलाक दक्षिण आफ्रिकेच्या पोर्ट एलिझाबेथ हांगा उक्ते राष्ट्रीय स्विमींग सर्तींत वांटेकार जातलो. संजना सद्याक दुबय UAEंत स्विस इंटरनॅशनल सायंटिफीक स्कुलांत एक्वानेशन स्पोर्ट्स अकादमीत प्रशिक्षक कुमार हांच्या मार्गदर्शना खाला वेवसायीक प्रशिक्षण घेता. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. गोंयचें वातावरण बदल्लां. 19 आनी 20 तारखेक कांय जाग्यांचेर पावस पडटलो. 18, 21 आनी 22 तारखेक हवामान सुकें उरतलें. चडीत आनी उणें तापमान 34 ते 26 डिग्री सेल्सियसाच्या लागसार उरतलें. हवामान खात्याचो हो अदमास. फुडले 3 दीस चडीत तापमानात कसलोच व्हडलो बदल अपेक्षीत ना. त्या उपरांतच्या 2 दिसांनी 1 ते 2 डिग्री सेल्सियसान वाड जातली. आयज कांय वाठारांनी धुकें आनी दंव पडटलो. 18 मार्चा सावन फुडले 5 दीस खास अशा हवामान बदलाची कितें सुचोवणी आयिल्ली ना. 19 आनी 20 वेर पावस पडूं येता. 18, 21 आनी 22 वेर हवामान सुकें. चडावत तापमान 34 जाल्यार उणें 26 डिग्री सेल्सियस. फुडले 3 दीस चडावत तापमान थीर. लोकांक वा नुस्तेमारी खातीर बोटी दर्यांत सोडप्याक शिटकावणी ना. गोंय हवामान खात्याच्या आदारान गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. आनी गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. घेवया भलायकेची जतनाय. मेळयो पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365 मोग आसचो.